एक मिडिया चॅनल तातूंत ती म्हणटा 50 साल क्या किया कळ्ळें मरे. सो असल्यो आतां खबरो जाल्या. सो हें सगळें जाता स्थानीक सरकाराची अकाउंटेबिलिटी गेल्या. पयशे लांच घेवन असले क्लब चलयतात आनी मुखेलमंत्र्यान जर खरेंच हाजो खरो आढावो घेतलो जाल्यार मुखेलमंत्र्याक म्हजो क्लब स्कीम सोडून आनी पर्याय ना. कित्याक हे सगळे क्लबांनी बीजेपीचे लिडर इन्वॉल्ड आहात. हे सगळे क्लब जे इलिगली चलता हे तांचे पॉलिटिकल पेट्रोनेजा खातीर आनी हफ्ते घेवन हे क्लब चलयतात. हे आज गोंयांत एक जाता म्हळ्यार गोंयकार असुरक्षीत आहा. गोंयचे तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळूंक जाय आशिल्ल्यो त्यो नोकऱ्यो विकतात. हाजेर FIR जाल्या. हातूंत मंत्री इन्वॉल्ड आहा म्हणून मनीस सांगतात. गव्हर्मेंटूय एक्सेप्ट करता. परिस्थिती पळय तूं आतां म्हणल्यार गोंयचे फुडले पिळगेक फुडार ना. आसा तांकां सुरक्षा ना. आनी अशें हातूंत सगळ्यांक दिसता की गोंय जें आशिल्लें हो विकास म्हणून जो हांणी हाडला ते विकासान गोंयचो इबाड जाला. गोंय आशिल्लेंच तें गोंय करुया. सो टू मेक गोवा अगेन वी हॅव रिन्यूड अवर अलायन्स which was there before the assembly elections. So we have been together even in the Lok Sabha elections and we are continuing with it. We would have been happy if people would have seen reason and seen to it that this alliance would have become a grand opposition alliance. But it is unfortunately not the case. We expected people to understand and respect the local sentiment. But somehow this sentiment has not been respected. And people have decided to say, attack each other rather than attacking the BJP. And this, I think, will be identified, pointed out by the people of Goa. And गोंयची जनता सुसंस्कृत हुशार जनता जे कितें करूंक जाय ते करतली हें म्हाका खात्री आहा. म्हाका दिसता की आमी एक पर्याय तांकां एक फुडें दिला. जिल्हा इलेक्शनां तुमी म्हणटले की हातूंत व्हडलें कितें जातलें, हातूंत क्लब कशे बंद जातले इलिगल, ही काय पावर जिल्ला कडेन ना. सो आमचो असो प्रस्ताव आहा की आमचे हेच अलायन्स फुडें गेले आनी आमी सरकार जर केलो जाल्यार आमी RDAचो डिपार्टमेंट जो आहा, RDA डिपार्टमेंटान जें कितें येता वो RDA डिपार्टमेंटूच बरखास्त करून ह्यो पावर आमी जिल्ल्याक दितले. हांव BJPक आनी दोनूय पक्ष जे उबे रावतात तांकां चॅलेंज करता. तांचे कडेन प्रस्ताव कितें आहा, तांचे कडेन अशें कितें जिल्हा इलेक्शनाक जे जिल्लाक एम्पावर करपाचें आनी 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट एम्पावर करपाचो अशें कितें प्रस्ताव आहा.